Like, subscribe, and get notified. Bajrang Dal activists, under the leadership of state convener Viraj Desai, demonstrated outside the residence of writer Uday Bembre, located at Borda in Margaon, in response to his video concerning Chhatrapati Shivaji Maharaj. The organization has been voicing its dissent regarding Bembre's video, which addresses the Chief Minister's remarks about Shivaji Maharaj made during the Shiv Jayanti celebrations. केन्नाय बरी उतर उलयल्ली आसा हिंदू धर्मामती सांग म्हाका बरें तुजो एक व्हिडिओ सांग ज्या जाग्यार तुवें हिंदू धर्माची स्तुती केल्ली आसा हिंदू धर्मान जन्म आयिल्ल्या पुण्य आत्मांची स्तुती केल्ली आसा असो एक व्हिडिओ सांग तुजो करना तू करत मरे तू पुष्टीकरणाची स्तुती करता तू लोकांक धर्मांतरण करताले तेजी स्तुती करता तू पोर्तुगालाची स्तुती करता तू सांगता हो चायना साकून अमको आयिल्लो थंय मेलो थंयच्यान थंय पुरलो थंयच्यान थंय हाडलो तुका इतकी रेडी तू त्या आसलो कितले वर्स तुका 500 वर्स तुका तू इतकी रेडी कशी जाण रे नुस्तें घडोवन घडोवन कितें सांगता तुगे वाचोवंक नाका म्हाका आपीस जावं पावलो तुगे आयक आयकोन कोणी आयकुना आयकनासतना हांगा आयलो छत्रपती शिवाजी महाराजाचें नांव घेवपाक कितें गरज आशिल्ली छत्रपती शिवाजी महाराज ना आयकपा नाका नांव घेवपा नाका म्हाजें आदर स्थान तें म्हाजें देव तो म्हागे देवाचें नांव घेवपा नाका ना ना नाव घे नाका तुका अधिकार ना तू आनी कोणाच्या बद्दल उलय तू आदिलशा बद्दल उलय तू औरंगजेबा बद्दल उलय तू टिपू सुलताना बद्दल उलय त्या बख्तियार खिलजी बद्दल उलय तू आनी कोणाच्या बाबरा बद्दल उलय तू ताजमहल कर नाल्यार तू शी सांगता आसलो तू तें कर तू मराठा एम्पायर स्वराज्याचेर सुराज्याचेर तुका उलोवपाचो अधिकार ना व्हिडिओ पळयलो उदय भेंब्रो जो फाटल्याय व्हिडिओ तेजे अशेंच आसताले आक्षेप घेवपा सारके म्हणजे खंय तरी शिवाजी महाराजाक खंय तरी जें धर्मांतरण त्या तेंपार पोर्तुगेजां तेंपार जातालें ताजेर आक्षेप घेवप म्हणजे खंय तरी पोर्तुगेजांची बाजू मांडप आनी त्या तेजेर वक्तव्य करप अश्यो गोश्टी आमकां आमी पळयत आसताले तेतून भितर आतां भर म्हटल्यार पयर शिवजयंती जावन आजून लोकांनी म्हाका दिसता घरा वयले पताके सुद्दां काडले नात आजून लोकांनी ते ढोल भायर काडपाक वाजोवपाक काडलेले ते परत घरान सुद्दां दवरले नासतले हाजेर हाजो आनी एक नवीन व्हिडिओ आयलो आनी ह्या व्हिडिओ भितर तो सांगता की पोर्तुगीज खंय शिवाजी महाराजाचे फ्रेंड आशिल्ले म्हणजे सगळें उलयता राजकीय सगळें भाशण उलयता आनी लास्टाक पॉलिटिकल वळण दिता मग काडटा आनी लास्टाक प्रमोद सावंत सीएमाचेर नांव घेता आनी ताजेर घालता म्हणजे तुका जर पॉलिटिकलूच उलोवपा आशिल्लें तुका जर पॉलिटिकल उलोवन तुका जर अगेन्स्ट खंयचे एक पॉलिटिकल पार्टी बीजेपीच म्हणत अगेन्स्ट बीजेपीचेर जर तुका कितें तरी उलोवपा आशिल्लें जाल्यार तूं ताजेर तेंच उलोवपाचो न्ही तूं शिवाजी महाराजाचें नांव घेवन कितें आमचो एकच आक्षेप आयज आमी तेजे घरा कडेन आयिल्ले ताका प्रश्न विचारपाक आयिल्ले ताका जबाब विचारपाक आयिल्ले की तूं हें पर्पसली कित्याक करता एवरी टायम हें तुजे कडल्यानूच कित्याक घडटा एवरी टायम तुज्याच व्हिडिओंतल्यान आमकां खंय तरी हिंदू धर्माचेर आक्षेप घेणारे कंटेंट कित्याक येता तो म्हणटा आपूण खंय पयलीं जगभरांतले व्हिडिओ करतालो आनी आतां खंय फक्त गोंयचेच व्हिडिओ करपाचे अशें म्हणून तेणें ठरयलां